मोगाळ भुरग्यांनो, पाठाचें नांव आसा अवकाश विरांगना कल्पना चावला. पाठ बरोवपी सकाराम शेणवी बोरकार. तांची वळख, तांचो जल्मगांव मडगांव. ते एके बहुराष्ट्रीय कंपनी उत्पादन अधिकारी म्हूण काम करतात. तांचे आयज मेरेन कथा, कविता, निबंध, समिक्षा अशें साहित्य नेमाळ्यांनी उजवाडा आयला. अत्रीक हो तांचो कविता झेलो. बरोवपी ह्या पाठावरवी मळबांतलीं नखेत्रां पळोवपाचो छंद बाळगिल्ले धाडसी, जिद्दी, सगळ्या अडचणीक तोंड दिवन आपले सपन पुराय करपी अवकाशत्री कल्पना चावलाची वळख करता. भुरग्यांनो, मन लावन पाठ आयकात. मनांत एखादी मोग दवरून काम करीत रावलो जाल्यार सपना पुराय जावप कठीण न्हय. भारताचे राष्ट्रपती डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम सदांच म्हणटाले, सपना पळयात आनी सपना खरी करूंक वावरात. हरियाणा राज्यांतल्या एका गांवगिऱ्या वाठारांतली ही चली वांगडा भुरग्यां बरोबर नाचतना खेळटना चंद्राक आनी नक्षत्राक पळोवन अजाप बरीच जातालें. भुरगेपणांतूच मळबा पलतडी वचपाचो तिचो हावेस. हरियाणा गिमाच्या दिसांनी लोकां मदीं रातचें आंगणांत न्हिदपाची चाल आशिल्ली. कल्पनाक रातच्या आंगणांत न्हिदतना मळबांतलीं नखेत्रां पळोवपाची संवय. हे नखेत्रां पळोवपाचे संवयेन कल्पनान मळबांत वचून थंय कितें कितें अप्रूप आसा तें जाणून घेवपाची उमळशीक लागली. आनी त्याच उमळशिकेनूच कल्पनान अवकाशत्री जावपाचें सपन भुरगेपणांतच पळोवंक लागलें. ताणें मुळावें शिक्षण टागोर बालनिकेतन शाळेंत घेतलें. मागीर तिणें इंजिनियरींग शाखेंत प्रवेश घेतलो आनी पंजाब इंजिनियरींग कॉलेजींतल्यान एरोनॉटिकल इंजिनियरींगची पदवी मेळयली. आपल्या सपनाक आकार दितली जाल्यार अमेरिकेच्या विद्यापीठांत प्रवेश घेवंक जाय अशें तिणें चिंतलें. ल्हानशाच वाठारांत मध्यम वर्गी घरांब्यांत जल्म घेतिल्लें कल्पना तिचें सपन अमेरिकेंत घेवन गेलें. अमेरिकेंत तिणें टॅक्सास विद्यापीठांत प्रवेश घेतलो आनी थंय मास्टर पदवी जोडले उपरांत अमेरिकेच्याच कॉलोरेटो विद्यापीठांतल्यान 1988 वर्सा डॉक्टरेट मेळयली. शिक्षणाच्या बळार तिणें नासा संस्थेंत 1984 वर्सा प्रवेश मेळयलो. थंय खूब संशोधन केलें. उपरांत तिका 1997 वर्सा अवकाशांत भोंवडी मारपाची पयली संद मेळ्ळी. तेन्ना तिका नासांतल्या एके भारतीय अधिकाऱ्यान विचारलें, तुका अंतराळांत वचपाचो भंय दिसना? ना, अजिबात ना. कल्पनान जाप दिली, हांव तर ह्याच खिणाची वाट पळयतां. कितलो आत्मविश्वास आशिल्लो ह्या उतरांनी. आपले सपन पुराय जाल्ली खोस तिच्या तोंडार उदेली. अशे तरेन राकेश शर्माच्या उपरांत अवकाशांत वचपी ही दुसरी भारतीय थारली. पयले अवकाश भोंवडे वेळार कल्पनान अवकाशांत केल्लें काम पळोवन नासाचे अधिकारी भारावले. तिच्या ह्याच वावरा खातीर 2003 वर्साच्या सुरवेक कोलंबिया ह्या यानावरवीं अवकाशांत परत एकदां वचपाची संद मेळ्ळी. दुसऱ्या अभियानाक वचचे पयलीं जेन्ना एका भारतीय पत्रकारान तिका विचारलें, एक भारतीय म्हूण तुका कितें दिसता? कल्पनान जाप दिली, हांव कर्नाल हरियाणाचें. हांव ह्या भुंयेच्या खंयच्या एका कुडक्याचें न्हय, तर हांव सगळ्या संवसाराचें, अख्ख्या जगाचें, भारत भुंयेचो म्हाका सदांच अभिमान दिसता. आपली वळख करून दितना आपूण कर्नाल हरियाणाची अशें ती मुजरत सांगताली. कोलंबिया यानावरवीं हेर सांगात्या वांगडा अवकाशांत वचून तिणें खूब प्रयोग केले. पूण परत धर्तरचेर येतना कोलंबिया यानाचो जमीन सावन 2,00,000 फुटां वयर स्फोट जावन सगळें माथे भरवण जालें. 1 फेब्रुवारी 2003 ह्या दिसा तांची अखेरची अवकाश भोंवडी जाली. कल्पनाचें हें मरण सगळ्या भारतीयांक चुरचुरे दिवन गेलें. कल्पनान 42 वर्सांचें जिवीत आपलें सपन पुराय करूंक ओंपलें
आनी खऱ्या अर्थान अवकाश विरांगना म्हणनाव मेळयले. तिणें 2 फावटी अवकाश भोंवडेंत 104 दशलक्ष किलोमिटर प्रवास, 760 वरां अंतराळांत राबितो, 252 फावटी धर्तरेक दिट्ट्यो मारपाचो विक्रम केलो. कल्पना ही एक धाडसी चली. तिचें जिवीत हें संवसारांतल्या सगळ्या बायलांक देख दिवपी. एका गांवगिऱ्या वाठारांतली चली मनांत आयल्यार कितें करूंक शकता ही देख कल्पना चावला आमकां दिता. कर्नाल सारक्या खेडेगांवांत जल्मल्लें कल्पना चावला स्वबळाचेर आत्मविश्वासान पावलां घालून येदो व्हड पावंडो चडलें. तेच बरोबर आपल्या वांगडा भारत, हरियाणा आनी कर्नाल हांचें नांव ताणें व्हड केलें. कोलंबियांतल्यान ताणें धाडिल्लो अखेरचो संदेश आमकां वाट दाखयत रावतलो. सपनां खरी जावंक शकतात, फक्त ती खरी करपा खातीर योग्य ती वाट सोदून काडून खर यत्न आनी कश्ट काडपाची तांक आपले कडेन जाय. भुरग्यांनो, पाठ तुमी आयकलो न्हय तेन्ना हो पाठ मन लावन वाचात आनी दिल्ल्या प्रश्नाच्यो जापो बरयात.